भाभीकूय प्लस ही आमची भुरगीं पडपाची म्हणजे म्हणोपर हेंच्यानी आमकां इतके उमेदीन अशी क्लास जाली आमची न आवाज करता ना पाटी करप तांकां आमी सगळें शिकयलें तांकां म्हणजे थोडी जाणटी बी आसली थोडी म्हणजे दोन्ही सगळ्या भाशेन तांकां एटलिस्ट ती तयार जाल्ली आसात म्हणजे फुडें बिजनस जो करतलो म्हणजे तुमी आतां तुमी पळयलें आसा तेंचे काय काय केल्लें आसा तें पयलीं स्टार्टींग तांकां त्रास जातालो बारीक दनतोऱ्यो काडपाक मागीर तांच्यांनी सुरवात केली बारीक काडपाक मेळटाय बी घातली पण तुम्ही भर हांव कितें म्हणटा तुमी भर घेयात ताका न्हू खूब हें आहा फुडें बिजनस करतले जाल्यार तुमी फुडें तुमकां डिमांड आसा उलट तुमकां भाई सारको तुमकां लाभलो आहा पळय ताच्या म्हणून तुमकां आणखी कितें तरी फुडें हें करून म्हणटा बिजनस म्हणटा करूं शकता तुमी तुमचे हात पाय भलायात म्हणटात तशें घरान आमी सगळीं श्रीमंत आसात म्हणटात तशी खावन घेवन मुकळ पण हे जे सायड बाय बिजनस आपलो असो तुमी करूं शकता फुडें तुमकां कितें म्हणजे मानधन म्हणटा पळय तुमकां मेळूंक शकता आनी इतकी उतरां आयचे तुमचे आमदार सांगलेल्या आनी आमी तुमकां क्लास शिकयलो तेजे बद्दल म्हाका दिसता तुमी फुडें बिजनेस करतली अशें म्हाका दिसता फुडें येवन करतली अशें ते तुमी येवन फुडें येवन करा आनी सगळ्यांची नांवां दियात आनी फुडें बिजनेस करा पार्सलां दिवपाक स्टार्ट करा थंय तुमकां टायम लावचो ना म्हणून म्हणटा एक टीम अशी तयार करा फक्त एक उदाहरण दिलें तुमकां म्हणजे जे आमकां जे आमी भोंवताना पळयतात कसलो वेवसाय चलूंक शकता इन्कम कसो जावंक शकता तो ह्यो एक पांयपुसणी करतात तांकां पांयपुसणी तांकां बिजनस दिवया रेस्टॉरंट चलयतले खानावळ ती खानावळ तुमी 10-15 महिला चलयात आनी कितें करतले तुमी आनी सांगा प्रत्येक फिल्डान कितें करूंक सोदतात प्रत्येक महिला आपल्या स्वताच्या जिवाचेर स्वताच्या बळाचेर उबें रावंक जाय हे आमचो एकच प्रयत्न आहा ताका लागून सगळीं महिला तुमी एकठांय रावा तुमी कितें कितें तुमच्या तकलेन विचार येतात वेवसाय करपाक ते आमकां सांगा आमी मदत करता तुमकां सुरवात करपाक आमी आहा फुडें मागीर चलोवपाक तुमी चलोवया आमी केली फुडें समज कोणी घेतली विकत जाल्यार आमी दिवपाक रेडी आसा आमी एकटी ग्रुपान रावन करतली 4-4 जाणां जाल्यार 5-5 जाणां आसली एके मशिनाक 2 जाणां फिरोंक रावली जाल्यार 2 जाणां बऱ्यो पडटा 4-4 जाणां जाय ती म्हणटा मशीन फक्त 2च असो कितली जाय मशिनां कितली लागतली